नमस्कार. दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र हातून आयज आमी तुमकां मुरगांव तालुका वार्तापत्र वाचून दाखयता. बरोवपी आनी वाचून दाखोवपी श्री संतोष खोर्जवेकर. गोवा शिपयार्डान भारतीय नौदला खातीर बांदिल्ली तवस्य नांवाची झुजामळार वावर करपी बोट उदकांत सोडपाचो सुवाळो हालींच गोवा शिपयार्डा भितर जालो. केंद्रीय रक्षा राज्यमंत्री संजय सेठ हांची घरकान्न नीता सेठ हांचे हस्तुकी ही बोट उदकांत सोडली. ह्या वेळार उलयतना रक्षा राज्यमंत्री संजय सेठ हाणें गोवा शिपयार्डान देशाच्या सुरक्षे संदर्भात उत्पादन क्षेत्रांतल्यान दिल्ल्या मजतीची तोखणाय करतना फुडल्या 5 वर्सां भितर गोवा शिपयार्डान 60 नवे प्रकल्प येतले, जातून 65% गुंतवणूक ही आत्मनिर्भरतायेन आसतली. तशेंच ह्या प्रकल्पांतल्यान 7,000 कोटी रुपया हे देशा भितर उरतले अशें म्हळां. आयज सगळे भारतीय एकठांय येवन उदरगतीच्या नांवा खाला मुखार वतात ते पळयत जाल्यार भारत देश फुडाराक जागतीक पांवड्यार तिसरी आर्थीक शक्ती म्हूण मुखार येतली हातून मातूय दुबाव ना म्हणपाची म्हायती ताणें दिली. भारत देश आयज आत्मनिर्भर जावपाच्या नदरेंतल्यान पुराय तरेन मुखार वचत आसा ते पळयत जाल्यार फुडाराक 50,000 कोटी रुपयांची येणावळ देशाच्या तिजोरेंत येतली म्हणपाक हरकत ना अशें केंद्रीय रक्षा राज्यमंत्री संजय सेठ हाणें उलोवन दाखयलें. वास्को मतदारसंघांतल्या ज्या सुवातांनी जमनी पोंदां सिवेज पायपलायन घालपाची उरल्या ती फुडल्या कांय म्हयन्यां भितर पुराय करपाचें सरकारान थारायलां. ही सगळीं कामां पुराय करपाक सरकाराक 15 कोटी पास केल्या. मांगुरी वाठारांतली पोरणी पायपलायन काडून ते सुवातेर भौशीक बांदकाम खात्यान 1,65,00,000 रुपया खर्च करून नवी पायपलायन घालपाक सुरवात केल्या. ह्या संबंदान उलयतना थाळावो आमदार दाजी साळकार हाणें म्हळां की आडमेळ्यो आशिल्ल्यान कांय सुवातांनी पायपलायनी घालपाच्यो उरिल्ल्यो त्यो सगळ्यो आतां पुराय करपाचें थारायलां. ते भायर 5 सुवातांनी नवी पंपिंग स्टेशनांय उबारपाचें थारायलां. फुडल्या 1-2 वर्सां भितर पुराय वास्को मतदारसंघान सिवेज पायपलायन घालपाचें काम पुराय जातलें म्हणपाचें आमदार साळकार हाणें ह्या वेळार उलोवन दाखयलें. गोंयान LED उजवाडाचो वापर करून नुस्तें धरपाचो वेवसाय करतल्या आड गोंय सरकारान खर कारवाय करून तांच्यो बोटी ताब्यान घेवपाची मागणी गोंयचे रापणकार तशेंच पारंपारीक नुस्तेकारांनी केल्या. अरबी दर्यान LED उजवाडाचो वापर करून फाटलो कांय तेंप जाला नुस्तें धरपाचे प्रकार वाडत आसा. महाराष्ट्र तशेंच कर्नाटकांतल्यान नुस्तें मारपी बोटी गोंयच्या शिमे भितर येवन नुस्तें धरून व्हरतात म्हणपाच्यो कागाळ्यो वाडत आसा. ह्या विशयाचेर उलयतना गोंयच्या रापणकारांचो फुडारी ऑलांसियो सिमोयस हाणें म्हळां की LED उजवाडाचो वापर करून नुस्तें मारपाक बंदी घालपी कायदो 2015 सालांत देशभर लागू केल्लो आसलो तरी ताची फावो तशी अंमलबजावणी जायना. फाटल्या 10 वर्सां भितर गोंयांत अशे तरेची एकूय कागाळ नोंद जाल्ली ना. सरकारान हातूंत लक्ष घालून सरळ तांच्यो बोटी ताब्यान घेवन तांचेर कारवाय करपाक जाय. किस्तोट डिसोजा म्हणटा ते प्रमाण कर्नाटक आनी हेर राज्यांतल्यान येवन नुस्तें मारतात तांचेर सरकारान पयली कारवाय करपाक जाय. एका तेंपार गोंयांतल्या आंतरराष्ट्रीय विमान सेवे खातीर फामाद आशिल्ल्या दाबोळेच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळावेल्यान खाजगी आस्थापनांनी आपणाली विमानां मोपा विमानतळा कडेन व्हरपाक सुरवात केल्ल्यान दाबोळे विमानतळाच्या फुडारावेल्यान सध्या राजकारणी वेवसायीक आनी थळावे हांचे मदीं सध्या खर चर्चा जाल्ली दिश्टी पडटा. हें सगळें खरें आसलें तरी सध्या गल्फ एअर आनी एअर इंडिया कंपनी आपणाली आंतरराष्ट्रीय विमानां परतून दाबोळेच्यान सुरवात करतले म्हूण वेवस्थापन आस्त बाळगून आसा. हळूहळू करून कतार एअरवेज, ओमान एअरवेज, एअर अरेबिया सारक्या आस्थापनांनी आपणाली सध्याच्या निर्णयात बदल करपा संबंदी विचार केलो जाल्यार दाबोळेच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक फुडाराक बरे दीस येतले म्हणपाक हरकत ना. मुरगांव नागरीक शिगमोत्सव समिती आनी गोंय राज्य पर्यटन खातें हांच्या जोड पालवान वास्को शारांत अखिल गोंय पावंड्यार रोमटामेळ, चित्ररथ, लोकनृत्य तशेंच वेशभूषा सर्ती जाल्यो. अंदू पयलेच फावट ह्यो सर्ती दुसरे दिसा सकाळी 7 वरांचेर सोंपिल्ल्यान आतां फुडाराक सुद्दां हें अशेंच चलपाचें काय कितें असो प्रश्न प्रत्येकाक उपरासपाक लागला. मुरगांव तालुका वार्तापत्रा खातीर संतोष खोर्जवेकर. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजित केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात.